हांगा देवी सातेरी पळय आसा तिचो व्हडलो उत्सव जाता आनी ह्या उत्सवाचे हेतून हे अध्यक्ष आहात. तुमचें नांव सांगा. रामदास नाईक. रामदास नाईक. तुम्ही आता ह्या देवळाचो उत्सव आसा तो केन्ना चालू आसता? आमगे चतुर्थी जाल्ले तिसरे दिसाच्यान चालू जाता आनी 7 दीस म्हळ्यार उरता. आमी आज अणकोणा कारवार म्हणटा पळय थंय अणकोणा जो गांव आसा त्या गांवान आमी येयल्ली आसा आनी आमच्या फाटल्यान दिसता ही सातेरी देवूळ आनी हिजे खूब व्हडलो महिमा आहा आनी त्या महिमाक लागून ह्या देवळाचो जो अध्यक्ष आसा तेजे कडेन आमी उलया. तुमचें नांव सांगा. रामदास नाईक. रामदास नाईक. बरें, म्हाका सांगा ह्या देवळाचो उत्सव तुमी केन्ना श्रावण म्हयन्यान जातकूच भाद्रपद म्हयन्यान चालू करता? आमगेले उत्सव चवथ जाल्ल्या तिसरे दिसाच्यान स्टार्ट जाता. नवम तय आसा तेजे प्रमाणे आमी हे करता. एकेपटी चवथ जाल्ल्या तिसरे दिसा येता नाजाल्यार एकेपटी तिथी प्रमाणे चवथ जावन दुसरे दिसा येता. हो उत्सव आमगे सगळो 7 दीस चलता. 7 दीस म्हणजे फर्स्ट दीस आमगेलो सगळो कुळावीसाठी आसता ग्रामस्थ लोकांसाठी. तेन्ना आमी बाकीच्या लोकांनी काय सेवा बिवा स्वीकार करना. आमगेले हे म्हणजे तळय म्हण आसता ते आमी उटी म्हणटा आमी ताका तळय म्हणटा. आनीक अडेकी म्हण आसता जी कुमारिका आसता तिका आमी अडेकी दिता. आमगेले अशें आसा की सांग चली तिका जल्म हे नंतर तिका पयल्या ती हे जावचे ताका कुमारिका आसतना ताका अडेकी म्हण दिवची पडटा देवा कडेन. आनी तशेंच लग्न जावन हे नंतर ती दुसरी येता पळय न्ही ताका बी परत अडेकी दिवची पडटा. तिका 1 वर्स म्हळ्यार कसलें देवाला काम करूंक मेळना किंवा देवाला दर्शन घेवंक मेळना ती अडेकी दिवची. ते नंतर मागीर आमगे होळी देवूळ जाता. त्या नंतर ते आमगेले हेतून दिसाक येतून येता ते उत्सव आमगेले चोरवाच्या बाबतींत तुमी सांगता. चोरवा आनी सून दोन्ही दोगांच्या बाबतींत आसा. चेडूं जालें की आमकां ती कुमारिका आसतना ताका अडेकी दिवंक जाय. आनी लग्न जावन सून येता ताका मागीर कितें सांगत ताका बी 1 वर्स म्हळ्यार दिवंक मेळना. 1 वर्सा नंतर तेणी देवाचें दर्शन ताका ना दर्शन घेवं अडेकी दिवचे पयलीं ताका देवीलें दर्शन घेवंक मेळना. ही अडेकी दिवन दिवत दिली तुमचे देवळाचे पयलीं दार अशें आपोआप बंद जाताले. पयल्या अनादी काला पासून अशें आमी आयकत येयला आमगेलो की ती पयलीं ते रातचे आमगेले रात्रीन 12 देवस्थान ओपन जाता आनी ते तेन्ना म्हणटाले की ताका म्हळ्यार ऑटोमॅटीक ओपन जाता आनीक बंद करतना बी ते ऑटोमॅटीक बंद जाता. पण आतां म्हाका दिसता पयलीं ते सत्ययूग आशिल्लो आतां आमगे कडेन जायना. पूण बाकीची सगळी देवीले जे कितें आसा न्ही ते हे दिशेन जाता आनी आमी आज म्हळ्यार कितें सांगता आमगेली जी परंपरा आसा ती आमी आजून राखून दवरला आनी आमी तशेंच चलयत आसा. आमी कमिटी जावं कोणी आतां कितले दीस पर्यंत हो उत्सव आसतलो? आतां हो आमगेलो 1 तारखे पासून स्टार्ट जाला. तो आतां 6 तारखेक सांजेच्या 5 म्हणल्यार आसतलो. तेजे नंतर परत आमी बंद जाता. परत मागीर नेक्स्ट इयर वर्सांतल्यान खाली 7च दीस ओपन मेळटा. जेवण बी दवरतात. जेवण आहे महाप्रसाद आसता. आतां 1 तारखेक आमगेलें ओपन जालें. 1 तारखेक महाप्रसाद करूंक मेळना आमकां. 2 तारखेक महाप्रसाद करूंक मेळना आनी मागीर आमगेलें आतां 3 तारखेच्यान जातलें. खाली 4 दीस आमकां महाप्रसाद करूंक मेळटा. तो आमगेलो एक्चुली फाल्याच्यान जातलो. फाल्याच्यान तो बंद जाता त्या दिसा महाप्रसाद आनी डेली रातच्या 9:30 पूज जाता आनी अनेक भक्त की संग जाय तो प्रसाद हाड दिता ते आमगेले रेगुलर 5 पूज आसता. वर्सांतल्यान खाली 5च पूज आसता ती बी रातच्या. सकाळची पुजा बिजा काय ना अशी जातात प्रत्येक सोमार. नाजाल्यार अशें बंद आसता दार कंटिन्यू ते बंद आसता. सोमारा भायर कितें भाविकाले नाल्ल पडटा नेवेद बी दवरता प्रत्येक सोमार. प्रत्येक सोमाराक आनी कोणी इवन आमगेले गांवचेच न्ही आमगेले आजूबाजू गांवचे लोक बी नाल्ल घेवन येतात आनी कोणी कितें बी आसला गाडी जावं कितें घेतला जाल्यार तिका सांगूं शिवाय हें जायना काय. तुम्ही आयकले न्ही आमी आतां अणकोण गांवांत तुमकां सांगलें आमी कारवार येयल्ली आसा. आमी दर वर्सा ह्या देवीच्या दर्शनाक येता सातेरी मातेच्या. त्या देवीची परंपरा जी आसा तेंच्यांनी भुरग्यापणान केन्ना तरी तेज्या आज्या पणज्याच्या तोंडांसून आयकलेलें की ह्या देवीचे दार पळय आसा ते आपोआप बंद जाता म्हणून. आतां त्या प्रमाणे सत्ययुगा प्रमाणे
जे जाताले ते आता जायना, पण अजून सुद्धा त्या देवीक वर्सभर देवूळ धापून दवरचें पडटा। दर सोमारा तेका भायल्यान नाल, तेका निवेद अशें दवरून तेजी पुजा करची पडटा आनी दार उक्तूंक काय मेळना। हांगासर जी चेडवां हांगासर जल्माक येयल्लीं आसा ती कुंवारिका आसतना जेन्ना ती लग्न जाता सुद्दां जाल्यार तेका एक वेगळी परंपरा आसा, ती तेंची ओटी तेजी भरल्या शिवाय तेका ते कितें म्हटलें तुमी ते अडेकी म्हणून जी हें आसा ती अडेकी सगळी जेन्ना करतले तेन्नाच त्या चेडवाक देवीचें दर्शन घेवंक मेळटा आनी मागीर दिवजूय दिवचें पडटा। तशेंच सुनेकूय बी जेन्ना सून हांगा येयल्ली आसता तिकाय बी अडेकी घेतल्या शिवाय देवाक अडेकी दिल्या शिवाय एक वर्सभर तिका देवाचें दर्शन घेवंक मेळना। तिका खरें म्हणजे जाल्यार दिवजां बिवजां सगळे केल्या उपरांतूच तिका देवीचें दर्शन घेवंक पडटा। ह्या देवीची परंपरा जी आसा, ह्या देवीचें व्हडलेपण जें आसा, ह्या गांवांत कितलो तरी उत्सवान लोक हेंचे हें करता। आमी गोंयसून सुद्दां आतां आमी पळय तुमकां दाखयल्लें आसा की लोक कशा रितीनी लावन रावन तेका ओटी हाडटा, तिका साडी हाडटा, नाल रे चुडो रे सगळे तिच्या आंगार घालता। ती समाधानान हे सगळे हे घेता आनी जेची जेची इच्छा आसता ती इच्छा ती पूर्ण करता आनी म्हणूनच लोक बऱ्या हेतून बऱ्या मनान श्रद्धेन आपुलकीन तिच्या हांगा पांया कडेन येता। आमी मागता की देवीन अशेंच लोकांचेर आशिर्वाद दवरचो आनी जे लोक हो व्हिडिओ पळयता तांकांय बी आशिर्वाद दिवचो आनी ह्या होणकोण कारवार गांवांत जी परंपरा आसा देवीची वर्सभर दोळे धापून केन्ना तिचें दर्शन जायना, पण जेन्ना जो पर्यंत तिची सगळी व्यवस्था जायना तो पर्यंत ती दर्शनूय दिना। ही एक व्हडली गजाल। आमी उठसाट सुद्दां देवूळ ओपन करता तशें हांगा तिका करूंक मेळना आनी जेणे कोणें तिजो फोटो काडला जाय तो फोटोवार सुद्दां न्ही लोकांक अशें तो फोटो जर घरा कडेन व्हेलो जाय तर तेका दीस ते बरें वचना। तेणें येवन हांगा चूक मागची पडटा, देवी कडेन माफी मागची पडटा, आई आमी चुकले तुजे फोटो काडून आमी व्हेलो तो म्हणून तिजो फोटोय बी कोणें काडचो न्हू। तिजे वैभव हे गांवांत आसा ती अशीच परंपरा उरची आनी सगळ्या लोकांक तिजो आशिर्वाद तिणी दिवचो हेच आमी मागणी करता। देव बरें करूं।